नमस्कार, प्राइम टीव्हीच्या खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. सुरेख पळोवया ज्यो मुखेल खबरो. 30 कोटी जिका प्रकरणात युपी आणि मोदीचो हात, युनायटेड गोवन्सान केला आरोप. आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर आणि भाजपाक मायनिंगेतल्यान 300 कोटी झाला फायदो. खेमलो सावंताचो आरोप. थळावे आमदार, पर्यावरण मंत्री, मामलेदार आणि पोलिसांनी निरुळच्या घुमटीचा विषय सोडवपाक ठाम निर्णय घेऊक जाय, नाजाल्यार समाजात जातलो वाद. आता खबरो विस्तारान. केंद्रातले वरिष्ठ अधिकारी आणि गोय सरकाराचो 30,000 कोटी लाज प्रकरणात हात असा, असे युनायटेड गोवन्सान आरोप केला. जिका प्रकरणातल्यान जो अति पैसो आयला ताचे किदें केले हाचे चौकशी मोदीन वा युपीए सरकारान केंद्रीय सतर्कताय आयोगा कडल्यान करूंक ना, असे युनायटेड गोवन्साचे सचिव अविनाश तावारीसान सांगले. Was complacent. There was no enforcement directorate inquiry done to check the excess foreign exchange movement and the usage. How come till the news broke out in the US there was not even a hint of corruption? What, we are just ordinary people here, but even we could tell that there has been some kind of fraud of ginormous proportions in its usage. India has to pay Japan back, including the interest in millions of yen, irrespective of what will be the fluctuation. Rather, why did the center or its economic offense wing not monitor the loan received fluctuations, and why did they not stop it? Let us do a figure of around 8,819 crores. Now, taking that into consideration, the kind of manipulation and escalation which has happened with respect to the JICA loan of Goa, which was escalated to nearly a 91%, like the way Avinash mentioned, and like the way he still mentioned to extrapolate, then we can conveniently say that this JICA scam, when considered all over India, would amount to nothing less than 30,000 crores. Considering the yen to rupee fluctuation, the escalations included in the and the illegalities, the understandings between the contractors and the officials and the ministers. Now we'll come to the people involved. As per us, at the state level, it would be the finance ministers, the PWD minister, the finance secretary, the PWD secretary, the project directors of JICA, the state level executive committee, the project implementation unit and the PWD level coordination committee at respective years. At the national level, it surely would include the ministers and secretaries of around 10 ministries, including the ministry, including ministry ministers of finance. That would include Chidambaram, Manmohan Singh, Pranab Mukherjee and also Jetli, taking into consideration that BJP has been there for around 1 year. If Mr. Jetli surely doesn't have an inkling of this, then maybe our press conference is going to open his eyes. आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकराक मायनिंगेतल्यान वेदांता कडल्यान मोबदलो मेळिल्ल्यान 300 कोटीचो फायदो जाला, अशें आमोणेचे खेमलो सावंतान आरोप केला. अनिल अगरवालाच्या विरुद्ध खेमलो हाणें सीबीआयन तक्रार नोंद केली, ताचेर कांयच पावलां उबारूंक नात, वयल्यान पर्रीकारान ताका ह्या प्रकरणा पासून पयस रावचो म्हूण भंय घातलो, अशें खेमलोन सांगलें.
जिका लाज प्रकरण हे ल्हान प्रकरण आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रिकर सत्तेर येतकच चार दिसा भितर 13 मार्च 2012 वर्सा वेदांताक 33 लाख टन खनिज काडपाक परवानगी दिल्ली. पर्यावरण परवानो म्हूण गुन्या फाट्या कडेन वेदांताच्या पी के मुखर्जी आनी हेर अधिकाऱ्यां विरुद्ध कागाळ नोंद केली अशें खेमलोन सांगले. हांवें 19/4/2013 क्रायम ब्रँची कंप्लेन फायल केल्ली इल्लीगल एक्सट्रॅक्शन ऑफ आयर्न ओर. ती कंप्लेन जो एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस वायोलेशन जावन तेंचेर एफ आय आर रजिस्टर करची म्हूण श्री सेजापाचो श्री अनिल अगरवाल चेअरमॅन ऑफ वेदांता ग्रूप केजी तेंचो मॅनेजींग डायरेक्टर तेन्नाचो पी के मुखर्जी आनी ऑफिसर सेजापाय जे इनवॉल्व जाले ते तशेंच डायरेक्टर ऑफ मायन्स आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेन्नाचो मनोहर पर्रिकर. जेन्ना मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर जेन्ना 2012 मुख्यमंत्री जालो 8 मार्चाक 2012 मुख्यमंत्र्यान शपथविधी घेतली रोखडीच 4 दिसांनी सेजापा कडेन तेणी हे फिक्सींग केलें आनी 66 टोटल त्या पिरियडाक एका दिसा 13 तारखेक 13/3/2012 ह्या एका डेटीच्या हितून सेजापा कडल्यान रॉयल्टी भरून घेवपाक घेतली तेणी बेकायदेशीर रॉयल्टी भरून घेतली जी 33 लाख टनाची बेकायदेशीर रॉयल्टी भरून घेतली. हेजो अर्थ मनोहर पर्रिकरान कमीत कमी 300 कोटीचो येवार आपल्या किचन घालपाक म्हणजे एक तरी तो पार्टीच्या फंडान तरी घालपाक तो गेलो आसा येवार नाजाल्या तरी पर्सनल हेका येवार गेलो आनी तेजेर कंप्लेन फायल कर म्हणल्यार आजून मेरेन क्रायम ब्रांचीन कंप्लेन तेजेर कसली रजिस्टर करूंक ना आनी परत 3 म्हयने तेंच्यांनी लिस्ट परत हें केलें पर हांवें कंप्लेन केल्या उपरांत तेंच्यांनी म्हाका भरपूर धमकी दिली. म्हाका तेणी मनोहर हॉटेलांत हाडून सुद्दां सांगलें की तुवें लफडे करून भोंवनाका आमी तेजे क्लियरन्सीन तें करता म्हूण मनोहर पर्रिकर म्हाका बांदोळी हॉटेलांत गेलो तेणी ही कंप्लेन फायल केल्या उपरांत तो डायरेक्ट लंडनाक गेलो खाजगी भेट म्हणून तेणी एक लंडनाक डिक्लेर केल्ली आनी त्या लंडनाक खाजगी भेट वचून तो अनिल अगरवालाक मेळ्ळो आनी तेंच्यांनी थंय सेटींग केलें आनी हो जो फंड तेंच्यांनी भायल्या भायर तेंच्यांनी घेतला तो लागले बर्जर जे कांयच न्हू 6 कोटीचो लागले हो 300 कोटीचो फंडाचो हे जाल्लो आसा वेव्हार जालो 300 कोटीचो आयज मेरेन खंयच्याच मुख्यमंत्र्यांनी चौकशी करूंक ना आनी आतां 500 येयला तरणी सुद्दां तेजेर कांय करपाची चौकशी ना. हो अहवाला रॅकेट जाल्लो आसा तितून क्रायम ब्रँचीचो जो एस पी आसा कार्तिक कश्यप हो भितर इनवॉल्व आसा आनी DYSP जो आसा निळुरा तो बी इनवॉल्व आसा भितर की हे करपाक आनी तेंकां एक जो सेजापाचो उपेंद्र जोशी म्हणून आसलो पयलीं सेजापा तेणी हें सगळें घडोवन हाडलेलें ह्या वार आनी तेकाच आतां जो पर्रिकरान तेकाच आतां संरक्षण मंत्री म्हणून जातकू सेजापासून तेंकां काम सोडून तेणी आपल्या ऑफिसान व्हरून तेका हें म्हणून पयसलो आपलो पर्सनल सेक्रेटरी तेन्ना हें सगळ्यांचे हाडून तर चवकशी करी जाल्यार कितलो कोरोनाचो येवाराचो घोटाळो जाल्लो आसा आनी कितलो मायनिंगचो माल हेंच्यांनी भायर धाडला ती सगळी चवकशी करी जर तेंची चवकशी करी जाल्यार BJP आनीकूय 2 जाण आमदार भितर सापडटले. 15 ऑगस्टाक आमकां फक्त राजकीय स्वातंत्र्य मेळ्ळां हातून आमकां सांस्कृतीक धार्मीक अर्थीक आनी मुळावे अधिकारांचे स्वातंत्र्य मेळूंक ना. पेडणेच्या श्री सातेरी महादेव देवस्थान प्रकरण नायजेरियन पर्यटक गोंयांत धुमशणां घालतात. प्रशिक्षण आशिल्ल्या आनी नाशिल्ल्या कामगारांक कमीत कमी दिसवडो ठरोवचो अशा साबार समाजीक विशयांचेर सरकारान लक्ष दिवंक जाय अशें शिवसेनेचे गोंयचे अध्यक्ष अजित सिंग राणे हांणी सांगले. 15 तारखेक सरकारी नोकरां सकट जुईज पोलीस सगळे जाण जे आसा एका नॅशनल सेंटिमेंटान आसतात आनी 15 ऑगस्टाक दीस आमी तुमकां सांगतात जे दीस खरें म्हणजे स्वातंत्र्य मेळपाक जाय म्हणून बरेचशे फावट लोक म्हणटात आमकां जे स्वातंत्र्य मेळ्ळें पळय ते राजकीय स्वरुपाचे स्वातंत्र्य आसा पण संस्कृती धार्मिक आर्थिक स्वातंत्र्य आमकां आनी मूलभूत जे स्वातंत्र्य आसा अभिव्यक्तीचे स्वातंत्र्य आमकां अजून मेळपाचे आसा म्हणटा पळय तेच ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हे सिद्ध केलेले आसा आपल्या एका चुकीच्या मनमानी पद्धतींचे मामलेदारान म्हणजे आणि गव्हर्नमेंटांची ऑर्डर पास केली आसा द ऑर्डर सो कॉल्ड एलिज ऑर्डर ऑफ द गव्हर्नमेंट वी हॅव नॉट रिसीव्ह दिस सो द एलिज ऑर्डर ऑफ द गव्हर्नमेंट ऑर द ऑर्डर पास सबसिक्वेंटली बेस्ड ऑन दॅट पोझिशन ऑफ द गव्हर्नमेंट ऑर्डर द ऑर्डर पास बाय द मामलेदार इज नॉट ओनली इलिगल बट इट इज डिस्पोटिंग इन नेचर एज वेल एज आर्बिट्ररी इन नेचर. शिवसेना भूमिपुत्रांसाठी गोमंतिकांसाठी जेका आम्ही भूमिपुत्रांनी गोय कोंकणी जे नीज गोयकार म्हणटा पळय ह्या नीज गोयकारांसाठी आम्ही कार्यरत जातले दॅट वील बी अवर टॉप प्रायोरिटी बट एट द सेम टायम नीज गोयकारांसाठी लढत असताना इतर प्रांतांचेर आम्ही अन्याय करतले अशें ना पण आमकां प्राधान्य मेळपाले आनी भूमिपुत्रांक प्राधान्य कित्याक भूमिपुत्रांक प्राधान्य इतलेच साठी आसा की भूमी तेंची आसा तेंच्या वाडवडल्यांनी कसली आसा निर्माण केलेली आसा काय बऱ्याचशा जाणांच्यो म्हणजे नोकरेक लागून तेजे जमनी वतात त्यांचे रिसोर्सेस त्यांना मागणार नाही.
आज गोयन परिस्थिति खबर आसली कसिनो मांडवेंतल्यान हालोन ह्या सायडीक हाडून पळयता. एक्चुली गव्हर्मेंटान मागीर गव्हर्मेंट फॉर्म जावचें पयलें म्हळ्यार फाटली इलेक्शनाक मॅनिफेस्टोनूय येत आशिल्लें की कसिनो मांडवेंतल्यान हाडटले म्हणून. म्हाका एक कळना जेन्ना गोंयांत तर तुमचे कडेन कसिनो हें करपाक नदेन हें तुमी परमिशन दिता कित्याक आनी तुमी रिन्युअल करता कित्याक. सो आमी शिवसेना हे कसिनो ह्या सायडीक नॉर्थाक ह्या नदीनी हाडपाक आमचो फूल अपोज आसा आनी ह्या अपोजाक आमकां पेडणेचे लोक सगळे आमचे बरोबर आसा आनी आमचो साथ दितलो. काकुलो मॉलाच्या चार रस्त्यार एक व्हड आंब्याचें झाड कोसळिल्ल्यान तें झाड रस्त्या वयल्यान काडून दुसऱ्या जाग्यार केन्ना उडयतले अशें चिंतत सीपीईच्या कर्मचाऱ्यांची तें झाड वाट पळयत आसा. गोंयच्या न्यायालयान 5,000 केशी आशिल्ल्यान गोंयाक वेगळो उच्च न्यायालय मेळपाच्या आशेर मुंबय उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश मोहीत शाह हांणी उदक उतयलें. गोंय सरकारान गोंयचे लोकायुक्त पद जे रिकामे आसा ते पदा खातीर अजून आपल्याक मागणी घालूंक ना अशें न्यायाधीश शाहान मुखार उलयतना सांगले. बट आय एम नॉट आय हॅव नॉट बीन अप्रोच आय वूड ऑल्सो लायक टू सेटल डाऊन. आय एम गोवा इज अ व्हेरी नाईस प्लेस आय वूड लायक टू विजिट इट बट देर इज नो प्रपोजल टू सेटल डाऊन इन गोवा. देर आर 5,000 लेस देन 5,000 केसेस इन गोवा. For having a full-fledged high court, independent high court for the state of Goa may not be necessary. And at present, the Goa seat of the Bombay High Court has the advantage of getting judges from Bombay, Nagpur, Aurangabad. So that advantage will be lost if you have a high court only for the state of Goa. But Goan judges will benefit, no? Lawyers, Goan judges will benefit. Yes, of course. We have at present Justice Anuja Prabhudasai from Goa, Justice Manoj Sonak from Goa. So we are also getting their advantage. Justice Mahesh Sonak, for instance, is not able to come here because there were many cases which were filed by him as a lawyer. Then he cannot take up those cases. प्रायमा खातीर मडगांवच्यान चलचित्र पत्रकार आदित्य बित्रे. मुंबय उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश मोहीत शान मडगांवच्या विद्या विकास मंडळाच्या गोविंद रामनाथ कायदो महाविद्यालयात मूड कोर्ट हॉलाचे उक्तावण गणेश देवजन्य प्रेक्षकघरान 22 ऑगस्टाक केले. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. यार रमेश, रात को पार्टी में जाएंगे कैसे? क्या बकवास कर रहे हो? जाओ पढ़ाई करो. अबे घोचू सुन, पिताजी के सोने के बाद चुपके से उनका क्रेडिट कार्ड निकाल लेना. तो चुपके से उनकी गाड़ी की चाबी निकाल ले. सुन रहे ना तू? किसी के बाप को भी पिताजी. कैडबरी 5-स्टार में है चॉकलेट कैरमल और नोगा, तो खाइए और खो जाइए. फोमेंटो अखिल भारतीय ओपन चेस सर्त फोमेंटो कंपनीच्या आर्थिक पालवान रुद्रेश्वर पणजी क्लबाच्या जोड पालवान 29 ऑगस्टाक सुरू जावपाची आसा आनी 2 सप्टेंबराक सोंपता. ह्या वर्सा इनामाचो आंकडो 1,75,000 वयल्यान 2,00,000 अशी रक्कम ठरयल्या. फाटल्या 3 वर्सांचे नजर मारल्यार ही सर्त सुंदर पद्दतीन शांत वातावरणात जाता. ह्या वर्सा ही सर्त पणजेच्या मिनेजीस भागांत जात, थंय जागो व्हड आशिल्ल्यान चड संख्येन सर्तक वांटेकार जातले म्हण ठरयला. Getting good mileage for marketing this tournament, getting the participants, getting schools, getting the right involvement of the right people, and it is giving a good opportunity for students to participate. The rounds will be played as per the
clause of Federation of India. And total 9 rounds will be played, and on 2nd September the prize distribution function will be held at 4 o'clock. After we finish with the 9th round, the prize distribution function is going to be held. In prize distribution function, this year we have increased the prize money from 175 it was last year to 2 lakhs total prizes. There are special prizes for Goan players in various categories, in various age group, that is provided to you in the folder. Every year we felicitate one veteran player in chess. This year we are doing the felicitation of Tanay Kaisare. Prima Khatir Panjejan Chalachitra Patrakar Saif Sheikh. आमचे कडेन जेन्ना मेकळो वेळ आसता तेन्ना आमी नाका त्या गजालींनी स्वताक घुस्पावन दवरता. ते नाका त्या गजालींनी स्वताक घुस्पावच्या परस आमी जर चेस सारकिल्या खेळान स्वताक व्यस्त दवरले जाल्यार हो समाज बऱ्याक पावतलो अशें फॉमेंटोचे अध्यक्ष तिमलो हांणी सांगले. नगरपालिका नागरीक सनदात खंयच्या खंयच्या नगरपालिकेत खंयच्यो खंयच्यो सवलती मेळटा हाची माहिती मेळटा. खंयच्या खंयच्या कामाची कितली फी आसता आनी ते काम जावपाक कितले दीस लागता हाची माहिती ह्या पुस्तिकेंत आसा. साखळी GCEO म्हूण आसात तेच थंय एडिशनल मुख्य अधिकारी म्हूण आसात. गेल्या 2 वर्सांत 7 मुखेल अधिकारी बदल्ल्यात. ह्या 7 मुखेल अधिकाऱ्यांक एडिशनल चार्ज दिल्लो. तांकां जेन्ना तांच्या पयलीं नेमिल्ल्या सरकारी कामांतल्यान वेळ मेळटा 1 वर साखळे नगरपालिकेन एडिशनल दिल्ल्या कामाक दितात, म्हूण लोकांची कामां वेळच्या वेळांत जायनात. एडिशनल चार्ज दिल्ले अधिकारी 4:30 येतात आनी 5:30 नगरपालिका बंद जाता. एका वरांत कितल्या फायलींचे कामां जातली वा 2 फायलींचे काम जातले. ही परिस्थिती सुदारपाक साखळेकारांनी एकठांय येवचे अशें साखळे नगरपालिकेचे अध्यक्ष धर्मेश हांणी सांगले. हांगा रेकॉर्ड आहा कितले दिसांनी कितले दिसांची फायल उरला म्हणून, इनवर्ट जातकूच कितले दिसांची उरला. ही एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शनाची फायल. हांगा CO आहा तो आमकां एडिशनल चीफ ऑफिसर आहा म्हणून एडिशनल ड्युटीचेर आहा. तो 4:30 येता आनी 5:30 मुन्सिपालिटी सोंपता. एका वरां मदीं तुमी खंयचे फायल तांकां खंयचो ऑफिसर एक्सप्लेन करूंक शकता. 1 नाजाल्यार 2 फायल क्लियर जावंक शकता. गेल्या 2 वर्सांनी 7 चीफ ऑफिसर चेंज जाले. हांगा 7 चीफ ऑफिसर हांगा जे साखळे मुन्सिपालिटीन घातलेले चार्ज दिल्लो सगळ्यांक एडिशनल चार्ज आसलो, म्हणजे आनी खंय दुसरो चार्ज आनी हांगा एडिशनल चार्ज म्हणून. तांकां टायम मेळटा ते काम सोडून, केन्ना टायम मेळटा 1 वर 2 वर ते टायमार हांगा येता. तेजो इफेक्ट हे तुमच्या फुड्यान आहा. मुन्सिपालिटीक लोक येयल्ले सकयल वयताना गाळयो घालून वयता आनी गाळयो खावपाक कोण मेळटा तांकां. आमकां गाळयो घालता, कावन्सिलरांकूय गाळयो घालता. पण हे लोकांक कळपाक जाय की कित्याक जायना ते. प्रायमा खातीर दिवचलच्यान चलचित्र पत्रकार उदय परब. शेनवारा म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यांत वर्सुकी श्री सत्यनारायण महापुजा खात्याच्या कार्यालयांत जाली. सकाळी पुजा जातकच आरती, तीर्थप्रसाद आनी महाप्रसादाचो लाव भाविकांनी घेतलो. उपरांत थळाव्या कलाकारांनी भजन सादर केले. खात्याचे कर्मचारी दिनेश हांचे हस्तुकी पुजा जाली. खुबशा भाविकांनी आनी पत्रकारांनी ह्या पुजेचो लाव घेतलो. प्रायमा खातीर पणजेच्यान चलचित्र पत्रकार प्रवीण मराठे.
दिवाडे हो एक सुंदर गांव. या सुंदर गांवा भशेनूच दिवाडकारांची मन काळीज आणि आत्मलिखित सुंदर असा असे मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हाणी आपले विचार व्यक्त केले. क्रिस्तांव, हिंदू आणि मुसलमान नागरिक एकवटान मिळून मिसळून ह्या एकमेकांच्यो पर्व मनयतात म्हण सगळ्यांची तोखणाय केली. God made heaven and earth in this country. But when I come to Diwar, I feel it is a village which is the most beautiful among the beautiful villages. Goicha sagla gavan Diwar he chad sobit asat. Ani hanga pahay dekhil दिवारच्या लोकांक पळय देखील लक्षात येता की केवळ दिवारूच सोबीत असा अशें ना तर दिवारचे लोक मनन काळजान चड सुंदर असतात, चड सुंदर असतात. भावनो आणि भयणो, गोंयची एक खासियत असा. गोंयन असणारे हिंदू भाव, क्रिस्तांव भाव, मुस्लिम भाव हे आपापल्या ताकदीचेर आपापल्या ताकाचेर आपले आपले फेस्टिवल करत असतात. कोंकणी जेन्ना जात्रा जातात, नाटकां जातात, तातूंत क्रिश्चन भाव आनी मुसलमान भाव सामील जातात. थळावे आमदार, पर्यावरण मंत्री, मामलेदार आणि पोलिसांनी नेरूळच्या घुमटीचो विषय सोडोवपाक ठाम निर्णय घेऊंक जाय, नाजाल्यार समाजात वाद जावं येता. हो जागो कोकण शिक्षक संस्थेक नेरूळ कम्युनिटीतीन दिला असे दिसून येता. ह्या जाग्या लागसार थळावी मसणभूय असा. Yeah, yeah, already now I have taken in custody. We will inquire the matters and put up the correct pictures. शेजान मेल्ली जाल्यार ते आमी दुसरे दिसा तेका एक च्या आनी पाव दवरूंक येवचो पडटा. जाल्यार एक चार पांच गुंडा ते सेक्युरिटी म्हणटा, बाउन्सर म्हणटा. आतां बाउन्सर म्हणटा तो अजूनय म्हाका तेचो अर्थ कळोंक ना. सेक्युरिटी म्हणटा जाल्यार ते गुंडाचो वेश करून येयल्ले, गुंडाचो वेश गुंडात अशें म्हणटा हांव. जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आडवं लागलें. आतां आमचें एक निमणें घर आमचें एक आती मसणी थंयसरूय वचोंकूय तर आमच्या आश्रयदात कोण आवय बापायक तर पावरोट कितें दवरूंक वयता तें तर दवरूंक मेळना आमच्या गांवान आमच्या हितून. जाल्यार हे कोण तर तो एकटो आसलो पळय कोण निलेश म्हणून कोण तो बाउन्सर म्हणटालो तो तेचो कोण मुखेर तो म्हणटा आमकां कोणी तरी फादर सावियो हेणी धाडले. तेंकां विचारले बाबा तुमचे खंयचे हेजेर तुमी येयल्या, तुमी हांगा गांवचे खंयचे हांगा लागसल्ले न्हू. हिंदू तेंच्यांनी ती हात घातल्या ते हेका तेंकां इतलीच शिक्षा न्हू, तेंकां खूब शिक्षा हांगासर आयकला. ते पळय आमची आहा घुमटी ती मुर्ती 2 फुटां आहा ती, तेन्ना तेंच्यांनी ती हाडून थंय दवरची आनी आमी आतां राती सगळे भुरगे बायलो हांगासर न्हिदलेली गाडयांनी शेर घालून राती न्हिदलेली आनी तरी आसतना तो सकाळीं कोण बा काल कोण आमची मेल्ली शेजान गिरिजा बाय म्हणून तेका ते उणो आनी कितें चाव दवरूंक हांगा येयले. ते खंय थंय रावले आनी तेंकां वयर तुमकां वचोंक रायट ना, हे खंयच्या कायद्यान थंय रायट ना म्हणटा. Satande Varka, Ashok drummer and Stanley bass guitarist were felicitated at the function while other troupe members were presented with a memento. Reginald congratulated the director for his efforts and asked him to carry on the good work. Te khori shabaski.
तेणे तेगे लायफान गोड ते इलेशे गोडे नेगेटीव आसत इलेशे पांयांक गोड इल्लो असो हें आसत तो बट ही हेज टेकन हीज लायफ इन अ पॉजिटीव डायरेक्शन म्हणजे कारण आपणागे लायफ पॉजिटीव करून एक डायरेक्टर जावन आपल्यागे फुडार जावं लोकां मदीं वचपाक एक प्रयत्न केलो शेबास्की तेका आनी हे शेबास्की तेगे नामुणो एग्जाम्पल सगळ्यांकूच जाय न्ही आमकां की हे लायफान जो तरी आमी कितें जो तरी अडचणी आहा मुखार वचपाक आनी खंय तरी मान जोडपाक हें आमगे काम जावपाक जाय शेबास्की तेका इतले ताणे तियात्र बरयल्यात हेळ बरयल्यात आनी आयज तो परजळ्ळो म्हणून हांव ताका शाबासकी दितां अशेंच ताणें तियात्र बरोवचें आनी फुडें व्हरचें आनी लोकांनी ताका आदर दिवचो. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट कल्पेश गांवसवाल पोय. आयच्यो खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट नदर मारूया आयच्या मुखेल खबरांचेर. 30 कोटी जिका प्रकरणात यूपी आणि मोदीचा हात, युनायटेड गोवन्सान केला आरोप. आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर आणि भाजपाक मायनिंगेतल्यान 300 कोटी झाला फायदो, खेमलो सावंताचा आरोप. थळावे आमदार, पर्यावरण मंत्री, मामलेदार आणि पोलिसांनी निरुळच्या घुमटीचो विषय सोडोवपाक ठाम निर्णय घेऊक जाय नाजाल्यार समाजात जातलो वाद. इतल्या आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637 9292 44 ह्या क्रमांकाचेर. नमस्कार.